गोयान आमच्या परत एकदा IITचा विषय आम्ही हाजेर खूबशे व्हिडिओ काढलेले आसा। IIT हो नाव आणि हो शब्द आयकतकूच आमच्या गोंयकारांक नो अशें कित्याक? IIT हो एक शिक्षणीक प्रकल्प जातूंतल्यान आमचे देशातले मोठमोठे सायंटिस्ट मोठमोठे इंजिनियर्स भायर सरता। आम्ही पळयतात आमचे माजी मुख्यमंत्री स्वर्गीस्त मनोहर भाई पर्रीकार हांका आणि हे एक मुंबई IITन आशिल्ले आणि तांचे काम करपाची स्टायल आम्ही पळयले आसतले आणि ह्या IITन कितले हुशार आसता ते बी आमकां त्यांच्या पर्सनॅलिटींतल्यान आमकां कळून आयिल्ले। आणि खंयचोय देश जर उदरगती कडेन वयतलो जाल्यार IIT सारखे प्रकल्प जायत। आमच्या भारतांत सगळ्यात पयली IIT आयली ती खरगापूर ह्या गांवांत वेस्ट बेंगॉलाक इन 18 ऑगस्ट 1951 आणि त्या वेळाचे जे पंतप्रधान आशिल्ले नेहरू जवाहरलाल नेहरू हांच्यांनी ताजें उद्घाटन केलें। म्हणजे त्या वेळाच्यान आमच्या भारतात जी आसा ती त्याच्या उपरांत प्रगती जावपाक लागली। आता आमच्या भारतांत पुराय भारतांत 23 IIT आसा आणि 24वी IIT आसा ती गोव्याक लागून 2014 प्रपोज केल्ली। पूण ह्या गेल्या 10 वर्सांक जी आसा ती IIT आमची धांवत आसा ह्या वाठारांतल्यान त्या वाठारांत ह्या वाठारांतल्यान त्या वाठारांत। सगळ्यात पयली काणकोणा गेली, ताच्या उपरांत सांगेर आयली, सांग्या वयल्यान सत्तरीन आयली, सत्तरींतल्यान सांगेर गेली, सांग्या वयल्यान काणकोणा येयली, काणकोणांतल्यान धारबांदोड्या येवपाक सोदले आणि आतां ती आसा ती कोडार ह्या बेतोड्या गांवांतल्या बायोडायवर्सिटी अशा ह्या सुंदर अशा गांवांत येवपाक सोदता। आणि IITचें नांव आयकतकूच ज्या तरेन थंय प्रोटेस्ट बाकीच्या जाग्यांचेर प्रोटेस्ट जाले तशेंच IITचें नांव आयकतकूच कोडार ह्या गांवांत लोकांनी ना म्हटलें। आता आमी IITचो जर सगळो पुराय गोंयांतलो इतिहास पळयत जाल्यार IIT अशा जाग्यांचेर वचोंक सोदता ज्या जाग्यांनी ST समाजाचे बांदव रावतात आणि हे वाठार जे आसा ते रानां शेतांनी भरलेले आसता। कोणाक IIT बद्दल कोणाकूच द्वेष ना। IIT सारको प्रकल्प आमच्या गोंयाक अत्यंत गरजेचो आसा, पूण तो सरकार दरबारी त्याचो अभ्यास करिनासतना वता। म्हळ्यार अशा सुंदर बायोडायवर्सिटी ज्या रानांनी पशु पक्षी रावता, ज्या जाग्यांनी आमच्या गरीब लोकांचे अस्तित्व थंय टिकोन आसा। आमी पळयतात की कोडार ह्या सारक्या गांवांतले लोक जे बेथोड्या खाण्यापरा ह्या सारके गांवांतले लोक जे आसा ते उदरनिर्वाहाक लागून अख्खे त्यांचे जे लायफ आसा ते शेतांचेर डिपेंड आसा। आमी जे फोंड्या वाठारांत जे फोंड्या मार्केटांत जे लोक बसतात ते ह्याच सगळे वाठारांतले लोक आसतात जे आपले भाजीपालो घेवन ह्या फोंड्या वाठारांत येतात। आता हो जो प्रकल्प आसा तो आमी पळयतात सांखळे, बिचोले, म्हापसा, पणजे जावं मडगांव, वास्को ह्या वाठारांनी वचपाक सोदिनात। कित्याक तर ह्या वाठारांतली जमनी आसा त्यो फिक्स जाल्ल्यो आसा, तांची रेटी आसा त्यो हाय आसा आणि हेजेरसून लोकांक पयसो करपाक मेळटा। पूण IIT तेकाच लागून IIT ह्या वाठारांनी वचना। अशा वाठारांनी वयता ज्या वाठारांनी लोकांची जमनी आसा त्यो प्रॉपर तेंचे कडेन कागदपत्रां ना आणि अशे लोक आमकां मेळटा की ते फक्त ST समाज। कित्याक तर तेंचे कडेन जेन्ना खुबशे सरकारी सर्वे जाले तांचे कडेन प्रॉपर डॉक्युमेंट करपाक तांचे कडेन तेन्ना शिक्षण नाशिल्लें आणि चडश्यो जागो आसा तो भाटकारांच्या जाग्यार आसता आणि हे टॅलेंट म्हणून लागलेले आसता। जावं तेंची जी पयली जागा आशिल्ली ती सरकार जी आसा ती फॉरेस्टान म्हणटा आणि एन्क्रोचर म्हणून तांकां डिक्लेअर करता। अशाच वाठारांनी वयता। तेकाच लागून ह्या लोकांक दिसता की आतां आमची जागा वयतली आणि मेन फॅक्ट म्हटल्यार जेन्ना हे अशे मोठे मोठे प्रोजेक्ट येता तेन्ना रस्तो आणि आमच्या गोंयकारांची घरां जी आसात ती मोस्टली रस्त्यांचेर आसता आणि जेन्ना हे 6 मिटराचे रस्ते 25 मीटर 15 मीटर असल्या प्रोजेक्टांक लागून जातले तेन्ना हे लोकांक भिरांत दिसता की आपली घरां मोडटली। हेकाच लागून जो आसा तो IITचो शब्द आयकतकूच आमचे गोंयकार जे आसात ते ना म्हणटात। आता आमी पळयतात की सगळ्यात मोठी IIT आसा ती कानपूर IIT आसा आणि हेजे क्षेत्रफळ आसा ते 2100 एकरान सबन कॅम्पस आसा आणि गोंयाक लागून हो जो प्रकल्प आसा तो 14 ते 15 लाख स्क्वेअर मिटरांनी येवपाक सोदता आणि गोंयान इतली जागा मेळपाक मुश्कील आसा। आता पेडण्या सारक्या वाठारांत ही कित्याक वचना IIT? तर
आमकां सगळ्या लोकांक खबर आसा की ही जी जागा आसा ती वेगळ्या कामाक लागून आमच्या पॉलिटिशियनांनी दवरलेली आसा, कित्याक तर विटामीन ए करपाक लागून. पुणून ह्या खंयच्याच वाठारांनी जे आसा ती ही IIT वचना, फकत तर ज्या वाठारांनी आमच्या गोंयचे बायोडायवर्सिटी, आमच्या गोंयचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, आमच्या गोंयची जी सुंदरता आमी आमच्या लोकांनी राखलेली आसा, अशाच जाग्यांनी हे IIT वचपाक सोदता. जेन्ना IITचो विचार करतलो तेन्ना आमच्या गोवा सरकारान एक अभ्यासू टीम घेवनूच हाजेर विचार करपाक जाय की ही IIT खंय येवपाक जाय, जाणा करून आमच्या ल्हान गरीब लोकांक हाजो फटको बसचो न्हू. जर अशें जायत जाल्यार ही IIT प्रकल्प आसा तो आमच्या गोंयान येतलो, नाजाल्यार प्रत्येक वयता थंय ताका नोच अशें आमकां आयकुपाक मेळटलें.